प्रेझेंट सिच्युएशन हिंगा हिलकाडींग चालू आहा आसलेलें मागीर हें काम चालू जालें तेगेलें बाउंड्री वॉलाचें हें काम चालू जालें पूण हिंगा आनी पयलीं तें काम करतलें हें आतां चालू आसा हें म्हणजे पयस स्पेस आसा तें मातशें वच करा आनी ऑलरेडी आयटीसीन नोटीस काडलेलो आसा कितें खंयच्या टायमार अमूक टायमार कोणी तें हिलकाडींग फाटीं वचून तें कट करपाक शकता आतां प्रेझेंट सिच्युएशन कितें आहा तें पळया. Surely, we are against this nail cutting and all. So, आम्ही ॲक्शन घेतली स्ट्रिक्ट कटिंग घेतलेली आसा बिकॉज मेटा स्ट्रीप हांगा एक हिल कटिंग चालू आशिल्लें सो सगळे डिपार्टमेंटातले कन्सर्न डिपार्टमेंट सगळे सरान आमच्या तांकां इन्फॉर्मेशन दिवन तांकां आज हांगा मिटिंगेक आपयल्लें सो सगळे डिपार्टमेंटांनी ऑलरेडी ॲक्शन घेवपाचें म्हणून एक थारायिल्लें आसा आनी सो ऑल्सो आमच्या आयडीसीचे ते मनीस आयिल्ले आशिल्ले सो तेणीय बीन शोकोज नोटीस काडल्या आनी एज सून एज पॉसिबल तेय ॲक्शन घेतले सो आमची थ्रू पंचायत आमचे तलाटीनूय आमकां इन्फॉर्मेशन दिल्लें आसा की हांगा मेटास्ट्रीप हांगा हें चलतालें म्हणून हिल कटींग आनी आमी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक थ्रू पंचायतूय बीन आमी तांकां एक लेटर धाडटले. हांवें सदना पळय लास्ट टायम हांवें म्हटलेलें लास्ट टायम एक व्हिडिओचेर हांवें एक कमेंट दिल्लो जो सपोज हिल कटिंग जाता जाल्यार हेणें एक्शन पयलीं घेवपाक जाय पूण हें एक्शन हेजेर जायना हें कित्याक जायना तें म्हाका सदना पूण म्हाकाय तांचेर कित्याक जायना हेजेर हांव इन्क्वायरी करतलो आनी हांव कमदादीक सांगता जे जे कितें इलिगलिटी कितें जाता खंयचे कडेन कमदादी एक्वायर करता त्याचे बाबा तेजे प्रॉपर्टीन कोण इंटरफियर जाता ताचें एक्शन जावपा जाय तेजें एक्शनूच जायना ना हांव हेका रिक्वेस्ट करता कमदाद पडटलीं तुमी जे तुमची स्पेस आहा जी कितें तुमचे प्लेस आहा ती आयडेंटिफाय करून तुमी डिमार्केट करून तुमी बाबा हें कितें तर हें डिमार्केट करून तुमी म्हाका करून दिवपाक जाय न्हू दाखोवपाक जाय लोकांक बाबा ही आमची जमीन म्हणून तुमी दाखोवपाक जाय हे सगळें इलिगेटी जाता जे कमदादीक लागून हें सगळें जाता कमदादीन तर एक्शन जालें कांय जायना. तुम्ही भागा कमी जाता एज अ गांवकर तुम्ही एज अ शेअर होल्डर कोलगांव आनी म्हजे लागीं कितें जाता ते भाशेन हांव आमचे कमदादीक हांव सदांच हांव बरयतलो आनी म्हाका लोकांनी नोटरेक हाडून दिवचें बाबा अशें कितें सगळें आयडेंटिफाय करपाक हांव नको म्हणटकीर इतली तर तुमकां कोणाक खबर आहा बाबा चल एनकरेज जाता हे जाल्यार आमी एका कमदादीक सांगून जें बंद करपाक जाय आनी आमचे कमदादीन एक्शन जावपाक जाय बाबा खंयची कडेन इलिगेटी कमदादी बाबा कोणाचे आमचे कमदादी एंट्री येवपाक जायना कोण सांगू बाउंड्री आहा एक XY झाडाची बाउंड्री आहा तो बाउंड्री हांगा थिंगा कमदादी एन्क्रोचमेंट जाता हांव म्हणटा कितें तुमी कमदादीन येवन ती एन्क्रोचमेंट जाला जावं ना हें तूं फायंड आउट करपाक जाय आनी ताका नोटीस काडपाक जाय. ही एडवांटेज घेताय जे कोण नेबर आहाय कोण बाउंड्रीचेर आहाय ते दुसऱ्याचे एडवांटेज घेताय की हें करपाक कितें कमदादी एन्क्रोच करपाक आनी तेन्ना कमदाद ओगी रावता हेचेर एक्शन जावपाक जाय. कारण कितें कारण म्हणजे कारण म्हणजे ते एन्क्रोचमेंट जाता बाबा एन्क्रोचमेंट जालें जावन ही सायड इन्स्पेक्शन करपाची कमदादीची रिस्पॉन्सिबिलिटी न्हू तेणें करपाक जाय न्हू. आयज ती मिटींग आपोवना कमदादी आयज कमदादी आपयल्लो कमदादीक आपयल्ले आनी ते ऑलरेडी हें पावला पळय कमदादी आपयले आनी हेकाय पावले एडमिनिस्ट्रेटराकूय पावले हे सगळे पळय पावले ते ऑलरेडी पावले पूण ते येवना ते कितें लिपोन रावता लोकांक हें करा न्हू आन्सर करा न्हू लोकांक सांगा बाबा आज कितें येवना ते हेका ऑटर्नीकूय आपयल्लो प्रेसिडेंटाकूय हें केल्लें आनी एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कमदाद सावथ गोवा तेकाय आपयल्लो पूण तेवूय येवना सर फुडें एक्शन कितें आसता तेंचेर हेचेर एक्शन म्हजे लागीं कितें एक्शन घेतलो पूण हे उपाय अशें करता मागीर फेस आमकां करचो पडटा कमदाद तुमी सगळीं प्रॉब्लम करता आनी फेस आमकां करचो पडटा जावं MLA सरपंच पंच हे फेस तांकां करचो पडटा. एज अ MLA कितें मेसेज दिवपाक सोदता जे लोक इलिगल हिल कटिंग करतात पळय हाचेर हांव लोकांक आमचे जे हिल कटिंग करता तेका हांव सांगूंक सोदता हेज्यान फुडें तुमी हिल कटिंग करची न्हू हांव स्ट्रिक्टली एक्शन घेतलो आनी जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा तेका हांव बरयतलो. आयज हांगासर आमी म्हज्या ऑफिसान हांवें जे मिटींग घेतल्या आनी मिटींग घेवपाचें कारण म्हणल्यार आमचे मदीं आयज आमचे जायते ऑफिसर हांगासर येयल्ले आयज आमचे खोडतारचे हांगासर सरपंच आसा तशें कोणसुवाचे पंच दोगांय आमची कोणसुवाचे पंच आसा मायकल अंजला आनी सरपंच हांगासर आसा
आनी बाकीचे आमचे कन्सर्नचे डिपार्टमेंट जे आसा ते हांगासर आतांच येवन आमी ताका डिस्कशन करून ते आतांच गेल्ले आसा आनी ही मिटींग कॉल आउट करपाचें कारण म्हटल्यार जेन्ना 19 तारखेर एक व्हिडिओ व्हायरल जालो आनी हो व्हिडिओ व्हायरल जाताच हांवें जे हांगासर मेटा स्ट्रीप जे आसा थंयसर हिल कार्टिंग जातालें आनी हो हिल कार्टिंग जाता म्हणून तेंच्यानी एक व्हायरल व्हिडिओ केलो आनी ताका लागून हांवें वचोन पयलें खरें हांगासर एक हिल कार्टिंग हांगासर जातालें हिल कार्टिंग जातालें मागीर हांवें ताबडतोब 20 तारखेर लेटर केलें आनी 20 तारखेर लेटर हांवें सॅटर्डे दिसता म्हाका आनी 19 तारीख संडे सॉरी 19 तारखेर व्हायरल जालो व्हिडिओ 20 तारखेर हांवें लेटर काडलें आनी 21 संडे दिसता आनी 22 तारखेर हांवें जे कन्सर्न डिपार्टमेंट जे आहा ताका सगळ्यांक हांवें एक लेटर केलें आनी जे जावन आसा आमचे कन्सर्नचे डिपार्टमेंट जावन आसा जावं चीफ टावन प्लॅनर टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग हाकाय लेटर केलें तशेंच डेप्युटी टावन प्लॅनर मर्मुगांव हाकाय केलें डेप्युटी कलेक्टर मर्मुगांव हाकाय हांवें लेटर केलें तशेंच कलेक्टर ऑफ सावथ गोवा हाकाय हांवें लेटर केलें मागीर सेक्रेटरी आनी सरपंच विलेज पंचायत कोर्ताली हेकाय केलें ताचे उपरांत हांवें पुलीस इन्स्पेक्टर वेर्ना हाकाय केलें मामलदार मर्मुगांव हाकाय केलें तशेंच एडमिनिस्ट्रेटर कोमदार सावथ गोवा हेकाय केलें तशेंच प्रेसिडेंट आनी ऑटर्नी हेकाय कोर्ताली कोमदादी हाकाय हांवें लेटर केलें तशेंच आमचे चीफ जनरल मॅनेजर IDC पेंजीम हेकाय हांवें लेटर केलें ही सगळे डिपार्टमेंटान जे हांवें लेटर केल्ली इतली हांगासर इनवर्ट जाल्ली आसा ते कन्सर्न डिपार्टमेंटाक सगळीं पावलेलीं आसा आनी आतां थोडे आमी जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आयज आपयले ते थोडे आमचे हांगासर प्रेझेंट जाल्ले आनीक आतां आमी डिस्कशन केलां ते प्रमाणे आतां म्हाका ताचो फीडबॅक मेळ्ळो जेन्ना हांवें 22 तारखेर ताका लेटर पावलें म्हणून तेन्ना थोड्यांनी ताबडतोब आपले जे कन्सर्नचे डिपार्टमेंट आहा ताका लेटर ऑलरेडी केल्लें आसा आनी ताका इंटिमेट दिल्लें आसा आतां तेजे रिप्लाय कितें जाता ते थोड्या दिसांनी आमकां कळटलें की 22 तारखेर ताका हांवें लेटर केलें तेजे उपरांत आतां हांव IDC कडेन हांव उलयतालो IDC म्हणून ऑलरेडी तांकां शोकोस नोटीस काडला जे ओनर कोण आसा ताका शोकोस नोटीस काडला आनी तेचो रिप्लाय दिसता म्हाका आतां ताचो येवपाचो आसा रिप्लाय कितें तेच्या उपरांत पूण ताबडतोब तेंच्यांनी तर एक्शन घेतलां अशें म्हाका खबर मेळटा की बाकीचे आमचे तलाटी हांगा आशिल्ले तेवूय तेंच्यांनी सांगलां ताबडतोब आपण जे लेटर करपाचें कन्सर्न डिपार्टमेंटाक लेटर तांणी एक्शन घेवपाचें हें केलां पूण आतां हेजो रिस्पॉन्स कितें येतलो तो आमकां थोड्या दिसांनी आमकां कळटलो आनी ताबडतोब हांवें जें कितें आमचें कोर्टांनी कितें जालां तें घडलां तेचेर हांवें एक्शन घेतलेलें आसा आनी सगळे जे डॉक्युमेंट म्हजे लागीं आसा हाजेर एक्शन कितें तर जातलें हाचे फुडें हांव पळोवपाक पडटलें पुलिसांची काय डायरेक्ट पुलिसांक ते दिसाक हांवें पुलिसेकूय सेम डे म्हाका दिसता 22 तारखेर हांवें पुलिसेक फोन केलो अशें थिंगा कन्स्ट्रक्शन चालू आसा ताबडतोब आतां बंद जावपाक जाय म्हणून ताणें म्हाका फोटोय आसा ताबडतोब वचोन ताणें तें काम चलतालें हिल कार्टिंग चलतालें तेवूच तेणें ताबडतोब ताणें बंद केल्लें आसा कितें ताणें म्हाका फोटो बी धाडलेले आसा कित्याक म्हाका तें काम बंद जावपाक जाय सद्या आतां तें काम सद्या बंद आसा आतां कितें लिगली कितें आहा तें मागीर आतां फुडें आमकां कळटलें बाबा ताका कशें दिलां उरना बाबा राती आमकां तें कॉमन 14 दाखयता IDC दाखयता आनी कमदार दाखयता आतां कमदार आयज येवंक ना कमदार कित्याक येवंक ना तें म्हाकाय खबर ना हाचेर आमकां कमदारीन आमकां रिस्पॉन्स दिवपाक जाय हेचेर बाबा कितें जालां बाबा कितें तुमी IDCक दिलां वो ना हेचेर कितें तर आमकां एक्शन जावपाक जाय पूण आयज पासून म्हाका अजून कांय ताचेर इन्फॉर्मेशन येवंक ना पूण आतां एक 22 तारीख जाता थंय आसा हेजेर कितें तेजो रिप्लाय करूं येतलो तेजे उपरांत हांव मागीर एक्शन घेतलो अशा तरेचे हिल कटींग जातात तुमच्यो पुट्टाय सो तुमी कितें मॅसेज दिवंक सोदता पळय हांव एक टायमा कितें आसता लागींसर देखून पळय फाटीं देखून अशी हिल कार्टिंग जाता एक टायमार म्हाकाय खबर आसना पंचायत देखून खबर आसना एक फावटी अशें इतलें हें जाता म्हणटच हांव कोणूय तो हिल कार्टिंग जाता म्हाका म्हजी नोदरी काडा आनी म्हाका हें हिल कार्टिंग म्हणटा नाका आमकां मातशें इन्फॉर्मेशन केलें जाल्यार आमी जाता ते बेगीन आमी एक्शन घेवपाक हांव केन्ना फाटीं फुडें रावचो ना कित्याक म्हाकाय नाका हें हिल कार्टिंग आमचें कोर्टाली कॉन्सर्नचें येयल्लें कितें जाता डिस्टर्ब हांव जाता हिल कार्टिंग तर जाल्यार मागीर कोणूय येतले म्हाका काम चालू आहा बरें पडटलें तें जावपाक जायना कळ्ळें